नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. मुखेल खबरो. शाश्वत आनी समावेशक उदरगती खातीर साधन सुविधांच्या कार्यक्षमतेचें वेवस्थापन करपाक जाय अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आत्मनिर्भर भारताची मोख घेवन सरकार वावुरता अशें सांगलें. गोंय मानव संसाधन विकास महामंडळ हे गोंयकारांच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर वावुरपी एक महामंडळ आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोंय वेधशाळेन उश्णतायेच्या ल्हारां खातीरचो येल्लो अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. शाश्वत आनी समावेशक उदरगत हाडपा खातीर साधन सुविधाच्या कार्यक्षमतेचें आनी कार्यपद्दतीचें वेवस्थापन करपाक जाय अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हटलां. राष्ट्रपती भवनात आयज भारतीय महसूल सेवेच्या अधिकारी प्रशिक्षकांक संबोधीत करतना राष्ट्रपती उलयताल्यो. देशांतली मुळावी बांदावळ वाडत आसा. डिजिटल जोडणी अंतर पयस करपाक लागल्या. अर्थीक संदी पयलीं परस चड सुलभ जाल्यात अशें तांणी सांगलें. भारतीय महसूल सेवा अधिकाऱ्यांचें काम हें शासन आनी कल्याणा खातीर एक म्हत्वाचें काम अशें राष्ट्रपतींनी म्हळां. ही गरजेची साधन सुविधा नितळ, प्रभावी आनी पारदर्शक पद्दतीन एकठांय करपाची खात्री करपा खातीर भारतीय महसूल सेवा अधिकाऱ्यांची म्हत्वाची भुमिका आसतली अशें तांणी सांगलें. आत्मनिर्भर भारताची मोख घेवन सरकार वावुरता आनी सुदारणांची गती वाडयल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत देशांत सुदारणा, अर्थीक शिस्त, पारदर्शकता आनी समावेशक वाड हाचे खातीर आपणे वचनबद्धताय सातत्यान दाखयल्या अशें तांणी सांगलें. देशाच्या अर्थीक वाडीत MSMEची परिवर्तनकारी भुमिका आसा अशेंय तांणी सांगलें. देशांत वेवसाय करपाक सोंपें जावचें म्हूण घेतिल्ल्या वेगवेगळ्या उपायाचेर भर दितना मोदी हांणी सांगलें, सरकारान जनविश्वास कायदो चालीक लायलो आनी पालन उणें करून सोंपें येणावळ कराची संकल्पना सुरू केली. अर्थसंकल्पात उत्पादन आनी निर्यात वाडोवपा खातीर म्हत्वाची पावलां उबारल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. गोंय मानव संसाधन विकास महामंडळ हे गोंयकारांच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर वावुरपी एक महामंडळ आसा आनी हेच महामंडळ गोंयांत बरें काम करता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोंय मानव संसाधन विकास महामंडळाच्या वर्सुकी दिसा रवींद्र भवनात जाल्ल्या कार्यावळीत ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या वांगडा गोंय मानव संसाधन विकास महामंडळाचे अध्यक्ष, दिवचलचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार, सांखळी रवींद्र भवनचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आपल्या उलोवपांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मुखार सांगलें की गोंय सरकार साधन सुविधांच्या बाबतींत त्याच प्रमाण मानवी उदरगतीचे बाबतींत म्हत्वपूर्ण वावर करता. भारतीय नागरी सुरक्षा संहिता, भारतीय न्याय संहिता आनी भारतीय साक्ष अधिनियम ह्या 3 नव्या फौजदारी कायद्यांच्या प्रभावी अंमलबजावणे खातीर गोंय एक आदर्श राज्य जातलें हे खातीर यत्न करचे अशी सुचोवणी केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांकां दिली. नवी दिल्लीत जाल्ल्या बसकेत नव्या कायद्यांतल्या पोलीस बंदखण न्यायालयां, फौजदारी खटले चलोवपा संबंदीत तजवीजीचे अंमलबजावणीचे नदरेन अमित शाह हांणी मुखेलमंत्री सावंत हांच्या कडल्यान नियाळ घेतलो. केंद्रीय गृहसचिव गोविंद मोहन, गोंयचे मुखेल सचिव, पोलीस महासंचालक आनी हेर अधिकारी ह्या बसकेक हाजीर आशिल्ले. कुशळटाय उदरगत आनी उद्देजकता संचालनालयान मुखेलमंत्री कौशल पथ येवजणे खाला तासिका तत्वाचेर व्याख्याते पदा खातीर अर्ज मागयल्यात. गोंय CSR प्राधिकरणाच्या सहकार्यान हातूंत 1000 गोंयकार तरणाट्यांक खासा प्रशिक्षण मेळटलें. रोजगार क्षमताय आनी उद्देजक कुशळटाय वाडोवपाक ह्या उपक्रमाचो लाव जातलो. पात्र वेवसायीक आनी अणभव आशिल्ले उद्देजक लेगीत तासिका तत्वावेल्या व्याख्यातो पदा खातीर अर्ज करूंक शकतात. शिकोवपाचो अणभव आशिल्ल्या MBA पदवीधर व्याख्यात्यांक दर वराक ₹250 दितले. जाल्यार उद्देजकता प्रशिक्षणाक तज्ञ व्यक्तींक दर सत्राक ₹1,500 मानधन मेळटलें. इत्सूक उमेदवारांनी cmkpsdash@goa.gov.in ह्या ईमेलाचेर ऑनलायन अर्ज करचे वा पणजेंतल्या DSDE कार्यालयात कागदोपत्री अर्ज सादर करचे अशें ह्या विशींच्या खबरेंत म्हळां. कोंकणी भास, संगीत, लोककला, बॉलिवूड अशा विविध विशयांची तुमकां आवड आनी जाण आसा जाल्यार आकाशवाणी पणजी तुमकां तात्पुरत्या कराराचेर कोंकणी निवेदक जावपाची संद दिता. हे खातीर शिक्षणीक पात्रताय पदवी मेरेन, पिराय 21 ते 40 वर्सां, कोंकणीचें गिन्यान गरजेचें तशेंच मराठीचें गिन्यानय गरजेचें आसा. अर्जदारांनी 17 मार्च मेरेन अर्जदारांक 17 मार्च मेरेन अर्ज करपाक मेळटले.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचो परवानो नाशिल्ल्यान नेसाय उद्देगीक वसणुकेंतल्या 2 स्क्रॅप यार्डाचे वीज आणि उदकाची जोडणी काडून उडोवपाची कारवाय आयज साश्टीचे मामलेदार विनोद दलाल हांणी केली. प्रदूषण नियंत्रण मंडळान ह्या दोनूय स्क्रॅप यार्डांक प्रदूषण नियंत्रण मंडळा कडल्यान संचालन परवानो नाशिल्ल्यान तांकां सील करपाचो आदेश हाचे पयलीं दिल्लो. आयज मामलेदार कार्यालयातले अधिकारी कारवाय करपाक गेले तेन्ना ह्या दोनूय स्क्रॅप यार्डात व्हड प्रमाणात माल भरून आशिल्ल्यान ह्या यार्डाच्या मालकांक माल उखलपाक 3 दिसांचो वेळ दिला. उपरांत यार्ड सील करतले अशी माहिती मामलेदार दलाल हांणी दिली. SRS वैदीक गणित अकादमी मंगेशी ही संस्था दर वर्सा गोंय पावंड्यावेली वैदीक गणित परीक्षा घडोवन हाडटा. ही संस्था गोंय आनी लागसारच्या राज्यांनी वैदीक गणिताचे गिन्यान पातळोवपाचें कार्य करता. शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांच्या वैदीक गणिताच्या गिन्यानाची चांचणी करून स्पर्धात्मक परीक्षेत उत्कृष्ट कामगिरी करपाक मदत करपाच्या हेतान ही परीक्षा आयोजीत करतात. ही परीक्षा हालींच मंगेशीच्या वागड्या हायस्कुलांत जाल्ली. पुराय गोंयांतल्या 58 वेगवेगळ्या शाळांतल्यान वट्ट 544 विद्यार्थ्यांनी ही परीक्षा दिल्ली. हातूंतल्या 39 विद्यार्थ्यांची वैयक्तीक इनामा खातीर आनी पयल्या 4 शाळांची शाळा चॅम्पियनशीप पुरस्कारा खातीर निवड जाल्या. 5वी आनी 6वी ह्या गटात विवेकानंद विद्यालय बोरीचो अंश कोसंबे पयलो आयलो. 7वी आनी 8वीच्या गटात विद्यावृद्धी शाळा फोंडेची सक्षम नार्गसेकर पयलो आयलो. जाल्यार 9वी आनी 10वीच्या गटात आल्मेडा हायस्कूल फोंड्याचो प्रल्हाद कावलेकर पयलो आयलो. शाळा चॅम्पियनशीप पुरस्काराचे पयले इनाम शारदा मंदिर मिरामार, दुसरें इनाम विवेकानंद विद्यालय बोरी, तिसरें इनाम पिपल्स हायस्कूल पणजी आनी चौथें इनाम वागडे हायस्कूल मंगेशी हांकां फावो जाला. शेनवारा 15 मार्चाक मंगेशीच्या वागड्या हायस्कुलांत इनाम भेटवण कार्यावळ जातली. सगळ्या जैतिवंतांनी ह्या कार्यावळीक हाजीर रावपाची विनंती SRS वैदीक गणित अकादमी मंगेशीचे संस्थापक सागर साकोर्डेकार हांणी केल्या. संवसारीक रान जीव दिसा निमतान विद्याप्रबोधिनी महाविद्यालयाच्या सैमीक क्लबा वरवीं ऑलिव्ह रिडले कासव सांबाळपाचेर एक चर्चासत्र टेमवाडो मोर्जी हांगा आयोजीत केल्लें. ह्या कार्यावळीचो मुखेल हेत म्हळ्यार दर्यांतल्या जिविताचे, विशेश म्हळ्यार धोक्यात आयिल्ल्या ऑलिव्ह रिडले कासवांचो सांबाळ करून कासवांच्या गरजे विशीं जागृताय निर्माण करप आशिल्लो. गोंय सरकाराच्या रान विभागांतल्या रानजीव आनी पर्यावरण पर्यटन उत्तर विभाग, मोर्जीम मरीन रेंज आनी गोंय राज्य हवामान बदल कक्षाच्या सहकार्यान हे चर्चासत्र आयोजीत केल्लें. सुरवेक सैम क्लबाचे समन्वयक डॉ. उद्धव पोळ हांणी हे कार्यावळीचे प्रास्तावीक केलें आनी सगळ्यांक येवकार दिलो. हे कार्यावळीक रान आनी पर्यावरण मळावेले मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मडगांवचे वेपारी आनी ज्येश्ठ समाजीक वावुरपी वसंतलाल काजी सोळंकी हांकां काल तुकेस्त मरण आयलें. मडगांवांत दिव्यांग विद्यार्थ्यां खातीर सुरू केल्ल्या पयल्या शाळेचे ते संस्थापक आशिल्ले. आयज मंगळारा तांच्या कुडीचेर मडगांवच्या मसणभुंयेंत निमणे संस्कार जाले. तांच्या फाटल्यान घर, कान, पूत, धूव असो परिवार आसा. वसंतबाय काजी ह्या नांवान पुराय मडगांवांत तांकां वळखताले. ते गोंयांतल्या गुजराती समाजाचे वरिश्ठ फुडारी आशिल्ले. वेवसायान ते व्यापारी आसले तरी तांची प्रवृत्ती समाज सेवे कडेन चड आशिल्ली. जायतीं वर्सां तांणी गुजराती समाजाचे अध्यक्ष म्हूण काम केलें. दिव्यांग भुरग्यांक सामान्य शाळांनी शिकतना अडचणी येतात हें जाणून तांणी गुजराती समाज शिक्षणीक ट्रस्टाची स्थापणूक केली आनी अशा भुरग्यां खातीर एक खाशेली शाळा स्थापन केल्ली. पुराय जिवीत ताणें हे शाळेक ओंपले. सुमार 30 वर्सां ताणें हे शाळेंत काम केलें. तांकां श्रद्धांजली ओंपपा खातीर बेरेस्तारा 6 मार्चाक सांजे 5 ते 6 वरां मजगतीं आकेच्या गुजराती समाज शिक्षणीक ट्रस्ट शाळेंत प्रार्थना सभा घडोवन हाडल्या. आतां परतून एक फावट मुखेल खबरो. शाश्वत आनी समावेशक उदरगती खातीर साधन सुविधाच्या कार्यक्षमतेचें वेवस्थापन करपाक जाय अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आत्मनिर्भर भारताची मोख घेवन सरकार वावुरता अशें सांगलें.
गोय मानव संसाधन विकास महामंडळ हे गोंयकारांच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर वावुरपी एक महामंडळ आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोंय वेधशाळेन उष्णतायेच्या ल्हारे खातीरचो येल्लो अलर्ट जारी केला. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.